संडे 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 9 सारखे 9 ना 9:30 सकाळी 9 9:30 तुम्ही किती तुमच्या इथून किती घेऊन येता सगळे आम्ही गेटीकडे 9:30 आणि आयतारा 9:30 आम्ही हेंका कशे त्रास दिवचे ना आमका प्रॉब्लेम जाऊ ते आता आमच्या बरोबर येईल त्यांना कळले आयज व्हडले इश्यू जाले हांगा गोवा मायल्स आणि लोकलाच्या भितर तुम्ही मध्यस्थी करून त्यांना थांबयल्यात कितें सांगू सोदता आणि एकंदर कितें जाले डिस्कशन आणि लास्टाक कितें हल हो टॅक्सी भावांचो म्हाज्या आयज पेडणेकारांचो तांकां खंय तरी न्याय दिवंक जाय हो न्याय न्हू आयज न्हू हो जेन्ना स्टार्टींग हो एअरपोर्ट जाल्लो पळय तेन्ना हेजेर आमचे टॅक्सीवाल्यांचे जे आमचे भाव आयज तेंच्यांनी गाडयो काडल्या आपल्या स्वताच्या पांयाचेर आनी उबे रावन आपली फॅमिली जगयतले म्हणून आयज तेंच्यांनी ह्यो गाडयो काडल्या पळय ते लोनार काडलेले आसा सगल्यांनी कित्याक काडला आपल्या स्वताच्या गांवांत खंय तरी एक प्रोजेक्ट येयल्लो आसा तो मोपा म्हणून तेंच्यांनी हांवें कितें चिंतलेलें कितें हो मोपाचे पळय सगळे आपले ड्रायव्हर आसात आमच्या गाडयो जाय पडटल्यो पळय ते आमच्यो पेडण्याच्योच घेवच्यो म्हणून असो हो पयली एग्रीमेंट जावंक जाय आसलो आयज ह्यो GMR कडेन जे आयज तांकां हे सफर जातात पळय ताका लागून हे सफर जातात आयज जे सफर जावंक पावचे नासले जेन्ना आयज हो एग्रीमेंट केल्लो जे आयज आमचे लोकलांक इतले जॉब मेळचे आयज आमचे जे पळय आयज गांवचे आमचे भाव तेंच्यो टॅक्सी लागच्यो अशें सगळे हो एग्रीमेंट पयलीं जावंक जाल्लो आयज GMRन जे पळय आमचो पेडणेकारांचो फायदो घेतलेलो आयज पळय इतलें उदक येता वयर उदक कोणाक लागून येता ते आयज ते उदक सोडटा गांवांनी सोडटा हो प्रोजेक्ट जाल्लो पळय तेन्ना तेंच्यांनी विचार करूंक जाय आसलो सकयल गांव आसा ते गांव बुडले जाल्यार फाल्यां हे आमच्या गांवांत आमच्या पेडण्यांक त्रास जातले म्हणून आयज ते उदक तेंच्यांनी 4 तेंचे आउटलेट आहा 4 आउटलेट आहा तेका ड्रेनेजूच ना ते खंयसर उदक सोडटात ते गांवांनी उदक वयतात तेका लागून जो प्रोजेक्ट आयज जाल्लो आहा पळय तो म्हाका दिसता तेंच्यांनी ते पयलीं विचार करूंक ना हो प्रोजेक्ट आयज तेंच्यांनी उदक ते सोडचें न्हू म्हाका दिसता तेंच्यांनी जी प्लॅनां आहा पळय त्या प्लॅनांनी उदक ते वयल्या वयर व्हरचें कित्याक जे गांवांनी उदक सोडटा पळय ते आमच्या गांववाल्यांक त्रास जाता आयज आमचे गांव बुडटात कित्याक लागून बुडटा हे एअरपोर्टाक लागून तेका लागून हांवें ऑलरेडी CM कडेन उलयल्लो आसा जे पळय तेंचे आउटलेट आहा पळय तेका कनेक्ट करून ते गांवांनी खंयच्या तरी न्हंयेन सोडचे ते अशें म्हणून ऑलरेडी हांवें इंटिमेशनूय दिल्लें आसा आनी जाता तितलें फास्ट ते करून घेवचे CMन आनी तशेंच आयज हे गोवा मायल्स म्हणून आख्ख्या गोंयान हो हे चलता कितें गोवा मायल्स हे एक्चुली तेंचे एप आहा पळय तेंच्यांनी ते एप हांगासर ते कावंटर घेवचो ना एक्चुली तांकां तशें आसना कावंटर ते एप आहा एप सिस्टम म्हणजे ते मोबायलार तेंच्यांनी हे करचें बुकींग आनी ते मागीर येवन भाडें घेवन वयचे तेंच्यांनी आयज तांकां कावंटर ऑलरेडी दिल्लो आसा हांगासर आनी ते कावंटरासून आनी तेंच्यो रेटी आहा पळय ते सगळ्यांत लोवस्ट रेट आहा तेका लागून हे बाकीचे आमकां ते सफर जातात तेका लागून हांवें एकूच सांगलेलें आहा सगळ्यो रेटी आहा पळय ते इक्वल जावच्यो आयज ताज्याचे कावंटर आहा ताज्याचे हांगासर आहा म्हटल्यार तेंच्यो स्वताच्यो गाडयो आहा हेंकां स्वताच्यो गाडयो कित्याक घेवंक दिवं हे कोणाची पोटां भरूंक येयले आमच्या पेडणेकारांची पोटां भरूंक येवंक ना हे स्वता आपली पोटां भरूंक येयल्ले आहा जे पळय आयज ते हांगासर सफर जाता पळय लोक हे स्वता हे आपले पोटां भरपाक लागून हे हांगासर आमकां त्रास करून दवरलेले आसा पेडण्यान तेका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता टॅक्सीवाल्या भावांक तुमी केन्नाच खंय भिवपाची गरज ना तुमच्या वांगडा हांव सदांच आसतलो आतांय आनी फुडें दी केन्ना तुमकां कितें न्याय दिवंक जाय पळय तेन्ना हांव सदांच तुमच्या न्यायाक लागून हांव सदांच झगडटलो भाई आता सध्या न्हू दोनूय वाटेन पळयले जाल्यार गोवा मायल्सान सुद्धा पेडणेकार आसात आणि आता लोकल आसात तेतून सुद्धा पेडणेकार आसात दोनूय हेतून आमचे भाऊच आहा पेडणेचे म्हाजें कितें म्हणणें आहा आयज म्हाका प्रॉमिस केल्लें कितें म्हाका 500 गाडयो दिता म्हणून 500 गाडयो म्हाका अजुनूय दिवंक ना 150 गाडयो दिल्यो बाकीच्यो गाडयो खंय पावल्यो म्हाजो तो हे आहा क्वेश्चन आहा पयलो आयज तो 500 गाडयो दिता आयज तुमी म्हणटात कितें आमच्या पात्रांव हे पात्रांव आमकां करूंक येवंक ना हे दुसऱ्यांक पात्रांव करपाक येयल्ले आसा हांव तुमकां आयज सांगता आयज हेंच्यांनी पात्रांव आनी आमकां हांगासर कामवाले करून दवरलेले आसा हांव तुमकां सांगूंक सोदता जे पळय आयज हे पात्रांव करता पळय कोण पात्रांव न्हू हे आपूण स्वताचे पात्रांव जाल्ले आसा तेका लागून आयज सांगूंक सोदता हांव जे पळय गोवा मायल्स आहा पळय हांव तेजे एगेन्स्ट आहा आनी गोवा मायल्साक म्हाजो सपोर्ट केला आनी हो जो प्रश्न गोवा मायल्स